Like, subscribe, and get notified. Yes, sir. The department has received in principle the approval of the government to privatize the Kottali jetty to the Deep Sea Fishing and Marketing Cooperative Society Limited. आज पळयात आमी नको हे आता डीप सी फिशिंग कोण हे भायले भितरले ही आज हाचेर जे टेंडर जावन even whether tender are going to be floated to build a new jetty at Kottali. As Sarkaran, without bypassing the panchayat and even the stakeholders, the fishermen stakeholders. की ये कोई जेटी आता ये कुंशाक करता कुंच्या कारणाक आता क्लॅरिटी ना म्हळ्यार सगळी फिशरमॅन अशें दिसता की आयची बजेट पळयलें जाल्यार फकत 84 crore एलोकेशन दिलेलो आसा आणि तितून फिशरमॅनाक एकूय रुपया ना म्हणून हे आता हे सरकार फिशरीज डिपार्टमेंट पळय आहा ह्या नुस्तेकारांक मरीन नुस्तेकारांक सोंपोवपाचो प्लॅन केलेलो आसा काय या फकत एक्वाकल्चराचेर फोकस दवरपाचो आसा काय आणि हे माफियागिरी हाडून हे धोंडलेलो बिझनेस हो वन्स एंड फॉर ऑल काबार करपाचें आसा जेन्ना आमचे सगळे जी पंचायत फूल पंचायत जी तसोच लोकूय हांगासरलो ऑब्जेक्ट करता आनी ऑब्जेक्ट करता आसतना आमी दुसरी पार्टीक आमी दिवपाक शकपाचें ना आनी लास्ट टायम आमी आतां सरपंच सांगले भशेन आमी कॅप्टन ऑफ पोर्टचा वचून आमी मेळ्ळले आमचो कोण तो रांगांचा तेका मेळ्ळले आनी तेका आमी डिस्कस केलें तेन्नाच्यान तो हो होल्डर आहलो पूण आतां परत असो होल्डर आहलो म्हाका दिसता तेणे क्वेश्चन मागला म्हण तो तेका परत आन्सर सेम मेळलो आसतलो हांव कितें म्हणटा ही फिशींग जेटी ताका रिपेर करपा जायना जाल्यार ते आनी दुसरी जेटी हाडटा आनी लोकांक त्रास करपा येताय का आमगे खाल भुरगीं आमी मेले गेले तेंगे भुरग्यां नातराय खाल कितें जातलें सांग ते आमी लोकांक पयलें लागून लोकांक सांगलें आमी जेटी नाकाय मान खंयच्योच बेश्टे कितें करताय तेंगे रस्ते हे गाडी येतो पूण हे फटींग पडप कोता जेटी कितें येवपाचें म्हाका सांग ते एमएलएन स्ट्रॉंग ऑब्जेक्शन दवरलें की आमकां हिंगा वी डोंट वॉन्ट एनी एक्टिविटी रादर देन ओनली फिशिंग. Watch on Herald TV.